नमस्कार, हांव सरिता सरितास कोण रेसिपीन तुमकां सगळ्यांक माया मोगाचो येवकार. आज आमी करुया तांदळाच्या पिठाची मुटली. हे हांवें 2 कप तांदळाचें पीठ घेतलां. हातूंत हांव चवी पुरतें मीठ घालतां. तुमी तुमचे चवी अनुसार मीठ घालात. 1 चमचो तूप घालतां. आतां हें पीठ आमकां कालोवन घेवपाक जाय आनी पीठ कालोवपाक गरम उदक घेवपाक जाय. हातूंत हांव गरम उदक घालतां. उदक घालून मिक्स करून घेवया. उदक खूब गरम आसा ताका लागून हांव चमच्यान मिक्स करून घेतां. पीठ अशें मिक्स करून घेवपाक जाय. आतां आमकां थोडें थोडें थंड उदक घालून पीठ कालोवन घेवपाक जाय. आतां आमकां जितलें लागता तितलें थंड उदक घालपाक जाय. पीठ कालून जाल्या नंतर मातशें मळून घेता. अशें आमकां मातशें मळून घेवपाक जाय. आतां हाजेर झांकण घालून 10 मिनटां पीठ हांव अशेंच दवरतां. आतां 10 मिनटां जाल्या नंतर आतां आमी सुरवात करुया मुटली करपाक. मुटल्यांनी भरपाक आमकां सारण लागतलें. हें हांवें चून करून घेतलां. 1 नाल्लाची सोय, 1 वाटी गोड, थोड्योश्यो काजू बियो, 1/2 चमचो वेलचीची पावडर. हें सगळें एक करून गॅसार हांवें बरें तळसून घेतलां. ताजें चून करून घेतलां. थोडेशें हाताक उदक लावन घेता, नाजाल्यार तुमी थोडेशें तेल लावन घेयात. थोडेशें पीठ घेवन गोळो करून घेवपाक जाय. पिठाचो गोळो असो करून सारको थापून घेवपाक जाय. हाताच्या तळव्याचेर दवरून थापून घेवपाक जाय. सारको बरो राउंड करून घेवपाक जाय. अशें करून सारकें थापून घेवपाक जाय. खूब दाट थापपाक जायना आनी एकदम पातळ करपाक जायना. अशें करून थापून घेवपाक जाय. ताजेर आमकां अशें चून घालपाक जाय. अशें करून सारकें पॅक करून घेवपाक जाय. पळयात मुटली अशी जावपाक जाय. पळयात अशी करून मुटली आमकां भरून घेवपाक जाय. मुटली करून घेवपाक जाय. आतां ही मुटली आमकां उकडून घेवपाक जाय. हाका स्टीम दिवन घेवपाक जाय. गॅसार हांवें आयदनान घालून उदक तापत दवरलां. ताजेर हांवें ही चाळून दवरल्या. चायणीचेर हांवें केळीचें पान दवरलां. हळदीचीं पानां आसा जाल्यार सुद्दां दवरल्यार जाता. ताजेर ही मुटली आमकां सारकी दवरून घेवपाक जाय. मुटली दवरता आसतना असो मदीं गॅप दवरपाक जाय. अशी आमकां मुटली सारकी मांडून घेवपाक जाय, दवरून घेवपाक जाय. तुमचे कडेन इडलीचें आयदन आसा जाल्यार तातूंत उकडल्यार जाता, नाजाल्यार स्टिमर आसा जाल्यार स्टिमरान उकडल्यार जाता. आतां हांव हाजेर झांकण घालतां. झांकण घालून आमकां 15 मिनटां हाका स्टीम दिवन घेवपाक जाय. 15 मिनटां जालीं. आतां हांवें गॅस बंद केली. मुटली मस्त तयार आसा, रेडी आसा. तांदळाच्या पिठाची मुटली खूब रुचीक लागता, टेस्टी लागता. तुमी नक्की करात. म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार लायक करात, शेअर करात, तशेंच म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात. परत मेळुया अशीच एक रेसिपी घेवन. तो पर्यंत मस्त खायात, स्वस्थ रावात. देव बरें करूं.